डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल कितें जाला की आयजचे दीस आमी पळयता लोक कोणाकय आमकां डिपार्टमेंटाक कोणीय टॅग करता आनी कितेंय करता. हांव कोणाचेर हांगा उलोवपाक प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक ना, पूण तुमकां एक सांगपाक आमी परत एकदां आयज नवे एमेंडमेंट्स एंड नवे गायडलायन्साचेर आमी चर्चा केल्या. नवे गायडलायन्स आशिल्ल्यो हिल कटिंगाचे संबंदी. आय जस्ट वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन दॅट नॉट अ सिंगल परमिशन ऑफ हिल कटिंग हॅज बीन गिवन by our department in the last so many months. I said last time 6 months. And 6 months वयर म्हाका दिसता आयज जेन्ना हांव रेकॉर्ड चॅक करतालो आयज आमकां आय वॉन्टेड दोज पेपर्स ऑल्सो. आमी आयज खंयचेच आमी ह्या गोश्टीचेर आमी करपाक आमी केन्नाच दिवंक ना. वी आर गोईंग एज पर वॉट इज हॅपनिंग. केन्ना केन्ना यू सी सम पीपल आर गोईंग टू सम पर्टिक्युलर. यू हॅव टू एक्चुअली व्हेरीफाय which department has given those permissions. You have to verify. And I have already written a letter to Honorable Chief Minister today to please instruct the respective officials. I have written आयजूच लेटर ड्राफ्ट करून हांवें मुख्यमंत्री कडेन हांव तेंचे कडेन वेळ बी घेवन तेंचे कडेन पर्सनली मेळटलो की कांय कडेन जे कितें अंदाधुंदी कोण तरी करता, जे कितें कोण विदावट लॉ विदावट फॉलोईंग एनी कायंड ऑफ रुल्स रेग्युलेशन्स जे कितें करता तेजेर कारवाय योग्य ते डिपार्टमेंटान आनी योग्य ते ऑफिसरान करपाची गरज आहा. कांय कडेन आमी पळयता की सोशल मिडिया आयज भरपूर एक्टीव जाला. कांय कडेन प्रसिद्धी लोकांक दिसता की आपल्याक सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान गांवतले. हांव म्हणना की सगळे गोश्टी चुकीच्यो गोश्टी आसता. परत एकदा टॅग करपाचे खंय कोणी पत्र बरयलो काय कोणी प्रेस रिलीज दिली तेजे कांय फरक पडना. कारण कायद्या प्रमाणे आनी हे कायदो जो आसा आनी टावन प्लॅनिंगाच्या एक्टान जें कितें बरयलां त्या आदाराचेर आमी परमिशन दिवपाचें आमचें काम चालू आसा. मेन म्हणजे कितें आहा की आमी जेन्ना पळयता की खंयचेय प्रकल्प आयलो. काल कोण म्हणटले आयज एलिना सल्दान आयली म्हाजे कडेन. तेजे भायर आमचो आंतोन वाज आयल्लो म्हाजे कडेन कांय विशय मांडपाक. तेंचे मतदारसंघांतले कितें विशय आसा. एक म्हणजे ह्यो एरिया सेटलमेंट केन्ना जाल्यो. हे एरिया सेटलमेंट जायत आहा फ्रॉम 2003. मागीर 2012 मागीर खंय तरी कितें जालां 2011. म्हणजे तुमकां बेश्टें सांगपाक ह्यो सगळे जे दोंगरार तुमकां कितें दिसता न्ही हे सगळे हांव मंत्री जावपाचे पयलीं कन्वर्ट जावन जाल्ल्यो गोश्टी. म्हाजे संबंदीत विशय कांय ना, काय डिपार्टमेंटाचे संबंदीत विशय कांय ना. ह्यो सगळे गोश्टी त्या ओडीपीच्या माध्यमांतल्यान जाल्ल्यो गोश्टी. आनी म्हणूनच डिपार्टमेंटाचो डायरेक्ट तसो इन्वॉल्वमेंट कांय ना. ते ओडीपीच्या माध्यमांतल्यान जाल्ल्यो गोश्टी. पयर हांवें कितें सांगलें म्हाका दिसता कांय लोकांक हांव जे उलयता तांकां केन्ना केन्ना तें मिसकम्युनिकेशन जाता काय कितें म्हाका कांय कळना. कारण हांवें केन्ना स्पश्टीकरण दिल्लें की आमकां कायद्या अनुसार आमकां फुडें वचूंक जाय आनी कायदो हो स्ट्रिक्ट आनी करपाचो आमी आयज चर्चेक आमी विशय घेतला. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की भुतानीचो जो कितें विशय आसा ते हांवें सगळे कागदां मागून घेतल्या. म्हणजे मागून घेवन पळय मागीर आमी योग्य तरेन तेजेर वेगळ्या तरेन सगळें डॉक्युमेंटेशन सगळें कितें आहा ह्यो सगळे चर्चेक घेवपाक. कारण केल्लें कन्वर्जन 200 FSI ते केल्लें ते म्हाका दिसता की इट हॅज बीन डन वेर इन द ओल्ड ODP. दॅट टायम मिस्टर क्लिओफास वॉज द चेअरमॅन ऑफ दॅट कॉर्पोरेशन. म्हणजे नॉट नाव, इट्स डन इन द पास्ट. तेन्ना वास्को डी गामाची ODP केल्ली ते केले ते तेन्ना तेणी केल्ले आसा. परमिशनां कितें दिवपाचें आहा ते तेन्ना दिल्या. हे सगळे गोश्टी परत एकदां हांवें इतिहास बेश्टो काडलो की बाबा हे पयलीं केन्ना जाल्लें कितें जाल्लें. 27,850 स्क्वेअर मिटर आशिल्ले. खंय पेटल्स इंजिनियरींग म्हणून कोणी तरी तेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ते दिल्ले 2002. तेजे नंतर आनी कितें दिल्लें. हे सगळे गोश्टी पळोवंक गेल्यार बेश्टें तुमकां सांगपाक म्हजो प्रयत्न कितें आहा की फॅक्च्युअली कोणी तरी म्हायती काडपाक जाय की बाबा खंयची गोश्ट केन्ना जाल्या, कोणी परमिशन दिल्या. ह्यो सगळ्या गोश्टीचेर आमकां लक्ष घालून वेगळे तरेन आमकां कारवाई करपाक जाय. आयज कोणी तरी परमिशन सगळें घेतल्या. एकदां परमिशन घेतलें तर म्हाका वेगळे तरेन काम करपाची गरज आहा. म्हाका त्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां तेजे म्हायती घेवन मागीर तेजेर हांव निर्णय घेतलो. तांकां दोगांक सांगलें हांवें, एलिनाक आनी आमचो आंतोन वाज आहा, सगळी फायली मागून घेता आनी तेजेंतल्यान कितें आहा की आमच्या ऑफिसरांक सांगून ते एक ल्हानसो रिपोर्ट तयार करून घेवन तेजे नंतर आमी कितें कारवाय योग्य ते कारवाय लोकां बरोबर रावपाचो आमचो सदां आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी त्याच बरोबर आयज हिल कटिंगचें आमी परमिशन दिवंक ना त्या प्रोजेक्टाक आनी त्याच बरोबर आमी खंयचेच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें परमिशन आमी दिवंक ना. आनी जशें प्रेस कॉन्फरन्स चालू आहा हांवें फॉरेस्टाची टीम परत DCF बरोबर हांवें थंय धाडला चॅक करपाक की बाबा कितें चल्लां, कितें कापल्या झाडां काय कितें चल्लां. हे सगळे गोश्टी चॅक करपाक म्हणून तो व्हेरीफाय करून म्हाका परत सांगतलो.
आयज ताका आपयल्लो, हांवें सांगलें हो विशय लोक म्हणटा की झाडां कापतात आनी कितें कापतात. ताणें सांगलें आपूण परत आमी फाटल्या फावट आमी जेन्ना लोकांक धाडलेले तेन्ना कांयच तसो विशय नाशिल्लो, पूण हांवें सांगलें म्हाका खबर ना, तुवें ऑफिशियली म्हाका लेखीत म्हाका ते रिपोर्ट जाय. त्याच बरोबर रेस मागोसाचेर जे परमिशनाचे दिल्या ते हांव मंत्री जावपाचे पयलीं दिल्लें परमिशन. हांव मंत्री नाशिल्लो, हें कन्वर्जन पयलीं जाल्लें, परमिशनां पयलीं दिल्लीं, ते बी फायल हांवें मागून घेतल्यात. आयज DLF कंपनीचे जे फायल जे आसा, द परमिशन्स गिवन टू DLF आर बीइंग रिव्यूड बाय द गव्हर्मेंट. इफ दे हॅव रुल्स एज पर रुल्स एंड रेग्युलेशन्स, we'll honor them, but the same thing will be brought to the government. Government has called for all the information regarding these files, and also I will go through it in myself in detail along with the officers. म्हणजे कितें आसता की कोणाचेर जर एक्शन घेवपाक जाय, आयज तुमी पळयता की खंयी कोण सरता भितर खंयचेय प्रॉपर्टीन आनी 20 राणे म्हणून टॅग करून ते संवय जाले ते 20 राणे टॅग करप म्हणून, आनी मागीर ते 20 राणे टॅग केले म्हणून हेजो अर्थ ना की हांवें दिल्या. दोन आमी आयज मुख्यमंत्री कडेन तीच चर्चा करपाचो आशिल्लो, पूण आयज हांव बी गडबडीन आशिल्लो, कित्याक हांव रत्नागिरी आशिल्लो. रत्नागिरीच्यान काल रातचो आयला, परत आतां गणपती करून हांव परत वयतलो. मेन म्हणजे कित्याक की आमी ठरयलां की आमचे जे सेक्शन जे आसा फॉर हिल कटींग ते प्रोसेसूच करूं नाका म्हणून, जो पर्यंत नवीन गायडलायन येना. आनी ते सॉयल स्टेबिलायझेशन तरेतरेचे गोश्टी हांवें जर काडलो इतिहास, तुमी बी मिडिया तुमी बी काडपाक जाय की बाबा कोणी कन्वर्ट केले ह्या सगळ्यो गोश्टी. हे कोणी आयज ते एलिनान कितें स्टेटमेंट केलां, हांवें एलिनाक सांगलें बाबा तूं मंत्री आशिल्ली, पूण तिचें मत कितें आशिल्लें आयकून घेतलें की तिका हांवें सांगलें तुवें ज्या पक्षान गेला त्या पक्षान 9.5 कोटी स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट केला म्हणून, आनी तिचें सगळें आयकून घेतलें. अंतोन वाजाचें बी आयकून घेतलें. लास्टाक ते पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्स आमी सगळ्यांक मेळटा, तेंचे कितें विशय आहा ते समजून घेवन अंतोन वाजाक हांवें काल तेन्नाच तो वालंकिनी आशिल्लो दिसता म्हाका, खंय तरी गेल्लो तो. वाटेर आसतना हांवें ताका सांगलें तूं टेन्शन घेनाका, तुजें कितें मनान आहा त्या तरेन आमी ते फुडें, पूण पयलीं म्हाका सगळें व्हेरीफाय करचें पडटा. मंत्री आसूं म्हणून कितें जाय तशें हांव करूं शकना. हे दोनी प्रकल्प जे आहा हे दोनी प्रकल्पाचे सारके व्हेरीफाय करून तेंचे कडेन सगळें कायदेशीर आहा जाल्यार काय ना, कितें आहा, केन्ना ह्यो जाली म्हणून हांवें हे सगळें ODP संबंधी सगळी म्हायती काडून घेतली, कित्याक म्हाकाच खबर ना कितें जालां तें केन्ना. आनी म्हणून हे सगळे गोश्टीचेर खंय तरी विनंती मिडियाक बी आहा की हे लक्षान आमी घेवंक जाय की हे केन्ना काय गोश्टी जाल्या, केन्ना कितें जालां, केन्ना हे परमिशन दिल्ल्यो, हे सगळे परमिशन परत एकदा तेजेर लक्ष घालपाचें हांवें थरयल्लें आसा. आनी म्हणूनच हे दोनी प्रकल्प जे आहा हे दोनी प्रकल्पाचें जें कितें आहा कायदेशीर आहा जाल्यार कायदेशीर आहा, जे प्रपोजल जे आसा हेंचे कितें आहा ते व्हेरीफाय करपाक म्हणून हांवें टीम धाडल्या. आनी त्याच बरोबर DLFचे सगळे प्रपोजल मागून घेतल्या. जर DLFचे खंय कितें चुकलां तें म्हाका वेळ लागचो ना तेजेर कारवाई करपाक, पूण कितें आहा तें म्हाका सारकें तें कितें आहा तें सारकें पळोवपाक जाय. DLF व्हडली कंपनी असली तरी बी म्हाका व्हेरिफिकेशना खातीर आय हॅव कॉल्ड फॉर द फायल्स अगेन. I will verify, and if it is as per my satisfaction, as per the officer's recommendation to me, then I will see what is to be done. If it is not as per the recommendation and there is something not correct in that, there will be no permission or it will be invalid. This is my thought process. आणि दुसरी गोष्ट कितें आहा की एक जे चल्लां तुमी पळयल्यार अशें दिसून येता की प्रायवेट फॉरेस्टाचे संबंधी म्हाका दिसता हांव एकूच मंत्री आसतलो जे प्रायवेट फॉरेस्टाक हात लावंक ना आयज पर्यंत. 1 इंच प्रायवेट फॉरेस्ट आयज पर्यंत हांवें टोटल रिपोर्ट इन फेनॅलिटी म्हणून आमी इंटरीम रिपोर्ट आमी कन्वर्ट करून आमी ते NGT कडेन फायल केल्या. हांवें खंयचोच रिपोर्ट रेकमेंडेशन बी काय करिना. हांव ऑफिसर सांगता त्या प्रमाणे तांकां एकूच डायरेक्शन दिल्लें आसा की डिसेंबर पर्यंत तुमचो प्रायवेट फॉरेस्टचो विशय बंद करा आनी एकदा फायल करून ते मेकळे करा. कांय कडेन आमी पळयता की प्रायवेट फॉरेस्ट काडल्या, कांय कडेन आमी पळयता की फॉरेस्ट प्रायवेट ते खंयच्यान खंय कितें केलां ते सगळे हेजेर गोश्टीचेर लक्ष घालचें पडटलें. म्हणून हांवें एक ल्हानशी टीम तयार केल्या. हे ल्हानशी टीम पळोवपाक की खंयचे आरावजेवचे कमिटीचे आनी हाचे फ्रेश एफिडेविटान कितें वेरिएशन आहा, ह्यो सगळे गोश्टीचेर कारवाई जेन्ना करता न्ही शब्द वापरपाक सोंपें आसता, पूण केन्ना केन्ना इनजस्टीस बी लोकांचेर जाल्लें आसा. आनी इनजस्टीस जेन्ना जाला लोकांचेर, केन्ना केन्ना लोकांचे खंय आतां ओपन स्पेसान जर तुवें आयडेंटिफाय करून ताका प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून घातलें, योग्य ना तें. आनी इट हॅज टू बी वॅलीड एंड जस्टिफायबल. बेश्टें कोणी सांगलें कितें स्टेटमेंट केलो म्हणून हांव त्या स्टेटमेंटाच्या आदाराचेर वचूं शकना. म्हाका तें स्टेटमेंट व्हेरीफाय करपाची गरज आसता. आयज कितें आहा, आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आहा,
आयज टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आहा, आयज पब्लीक इंट्रस्टान जे प्रोजेक्ट्स इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड पास करता हे काम करपाक म्हणून पास करता, ते फास्ट ट्रॅकिंग म्हणून काम करता. पूण कितेंय वचून खंय कितेंय जर सांगलें काय केन्ना केन्ना एक वेगळे तरेन आमी पळयता की कांय लोकांचो विरोध आसता. ह्या विरोधाक वेगळे तरेन म्हाका एसेस करचें पडटा की बाबा कितें चल्लां थंय. आनी हांव कोणाचेर हांगा प्रेस कॉन्फरन्सान कोणाकूय अधिकार आसा प्रत्येक गोश्ट क्वेश्चन करपाक. सरकारान निर्णय कसो घेतला, सरकार कितें करता, पूण म्हाज्या हांगा परिस्थिती अशी आहा की हो मंत्री जावपाचे पयलीं, हांव मंत्री जावपाचे पयलींच हांगा निर्णय घेतल्या. म्हणून हे निर्णय जे घेतल्या हेजेर चवकशी करपाक म्हाकाच करची पडली न्हय. हांवें ते मागून घेतल्या, ते सारकें आहा जाल्यार हांव ते वॅलीड दवरतलो. जर ते सारकें ना तर म्हाका तेजेर एक्शन घेवपाची गरज येतली. पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, सॉयल स्टॅबिलायझेशन पासून आमी जे दोंगराचेर म्हाजे एक विचारधारा की हे सगळे पोंबुर्पा आनी हे परिसरान आमच्या कार्लुसान आमदारान आमकां सर्वे नंबर्स दिल्ल्यो. आमी फुडल्या मिटिंगान चडान चड ते सर्वे नंबर जे स्लोपी एरियाज जे दिसता ते टीम व्हेरीफाय करून खुबशे कडेन जे कितें 25% जे ग्रेडियंटाचे वयर जे आसा ते ऑलरेडी कायदो जो आसा 25% एंड अबाव ग्रेडियंट जे आहा थंय तुमी कन्स्ट्रक्शन अलाव करूं शकना. विशय हांगा कसो आहा की रिजनल प्लॅन 2021 खुबशे कडेन तेणी हांगाच्यान जमीन कन्वर्ट करून दुसरी कडेन थंय घालून ते NDS दाखयल्ले आसा, खंय तरी स्लोपी दाखयल्ले आसा आनी कितें म्हणून ते परत एकदां रिमोट सेन्सिंग आनी वेगळे सॅटेलायट इमेजरीचे माध्यमांतल्यान परत एकदां एसेस करपाक म्हणून आमी सांगलेलें आसा तांकां. आयज जे कितें रिजनल प्लॅनान जे कितें आसा, जे कितें त्रुटी आसा, जे कितें चुकलां, त्यो रिजनल प्लॅनाचे चुका जे आसा ते तुमी रिव्हेरीफाय टेक्नॉलॉजीचो वापर करून हाडात, म्हणजे तुमकां योग्य तरेन तुमी जस्टिफाय करूं शकतले जे तुमी काम करता डिपार्टमेंटान. आनी जे कितें खंय स्लोपी दिसता, आमकां दिसता की ग्रेडियंट सारको ना आनी त्या ग्रेडियंटाचो थंय नुकसान थंय जावं शकता, म्हणून आमी ते आनी हिल कटींग हांवें सांगल्या प्रमाणे नवे गायडलायन आयल्यारूच आमी फुडें आमी हिल कटिंगाचो चर्चा आमी करूं शकता. कित्याक आमी हे सगळे गोश्टी आमकां वेगळे तरेन विचार करचे पडटले. सॉयल स्टॅबिलायझेशन पासून तरेतरेचे गोश्टी आनी हे सगळे व्यवस्थीत न्यू वेज फॉरवर्ड म्हणजे नवे टॅक्नॉलॉजीचो उपयोग करून हे कशें ते करतले आनी कितें करतले. असले गोश्टी जेन्ना ते अशे डॅमेज करता, जे रिस्टोरेशनाचे नवे क्लॉज हे सगळे घालून मागीर आमकां ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. परत एकदां सांगता, आयजच्या दिसा जेन्ना रिप्रेझेंटेटिव्ह येता आनी आमकां बोर्ड मिटिंगेन आमी जेन्ना चर्चा आमी करता, नवे कायदे आनी नवे आनी स्ट्रेंथनिंग ऑफ लॉ हे कशें करपाचे हेजेर आमी विचार आमी केल्लो आसा. आयज फॉरेस्ट मिनिस्टर आसल्या कारणान तुमकां खबर आहा की आमी देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जे सांगलेले की एक पेड माँ के नाम आमी 200% आमी अचीव केल्ले आसा. वी वील गो more higher than the particular date. Our target was around 300% more than what was given to us. पण आमी हे झाडां लावपाचे, आमी हे सगळे गोष्टी जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट काम करता ते डिपार्टमेंट एकदम बरें काम करता. प्रायवेट फॉरेस्ट जे केन्ना काडला ते काडला, पूण कितें आहा की म्हाज्या टायमान 1 इंच प्रायवेट फॉरेस्ट तुमी दुबाव दवरूं नाका की आमी कोणी हात लावंक ना. आनी आमकां ते प्रायवेट फॉरेस्ट खंय जस्टीस दिल्या ते जस्टीस दिवपाचें कांय वायट ना. खंय कितें यू हॅव गिवन जस्टीस टू पीपल, दॅट इज अ डिफरंट एस्पेक्ट. कित्याक केन्ना केन्ना वेगळे तरेचो एक रूप दिवपाचो प्रयत्न जाता. वेगळे तरेचो रूप कसो आसता तो, आमी जेन्ना एका मुर्तीक आकार दिता, हांगा वेगळेच आकार दिवपाक लागल्या. सांगता हांव, आकार दिवपाक कांय हरकत ना, पूण बरो आकार दिवंक जाय. हांगा खंय हिल कटींग जाल्यार म्हणजे टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. म्हणून हांवें विनंती आज मुख्यमंत्री केल्ली ती प्लीज तुमी तुमच्या लेवलाचेर मातशें मिटींग घेवन, आनी हांव मुख्यमंत्री कडेन वचून पर्सनली बसतलो. कित्याक लास्टाक ते आमचे मुख्यमंत्री आहा आनी ते डायरेक्शन दिल्यार एक योग्य तरेचें एक मेसेजींग वयतलें सगळे कडेन. म्हाका दिसता की तेणी ऑलरेडी ते दिले आसतले, कारण पयर तेणी एक कमिटी बी काडल्या आनी ह्यो सगळ्या गोश्टीचेर खंय तरी आमी दोगांनी म्हाका दिसता ते बी स्ट्रिक्ट रावतले, हांव बी स्ट्रिक्ट रावतलो. आनी केन्ना केन्ना आमी पळयता कोणूय खंय घुसता आनी मागीर थंय म्हणटा की हिल कटींग जाल्या. व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट तरी करा. व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स केल्यारूच आमी ते करूं शकता. पयर LOPचें नांव घेवपाचो उद्देश इतलोच आशिल्लो की विधानसभेन जो विशय त्यांनी मांडला तेजें परमिशन आमी विथड्रॉ केल्या, तितकें. तेजे भायर आनी कांय ना. आयज हांवें खंय कोणाचे विशय हांगा चर्चेक हाडूंक ना. चर्चेक इतलेंच आशिल्लें की हे 2 जे आसा प्रकल्प, त्या प्रकल्पाचेर म्हाका सारको विचार करपाक म्हणून आमी ऑलरेडी फायल्स मागयल्या आनी फायल्स व्हेरीफाय करतले. बाबा परिस्थिती कितें आहा,
आनी तेजे नंतर तेजेर निर्णय घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांवें अंतोन वाजाक सांगलेलें की ते प्रकल्पाक हांव गणेश चतुर्थीचे पयली बोर्ड मिटींग आपयतलो आनी तेजेर बोर्ड मिटिंगेन चर्चेक घालून आमी ते योग्य तरेन आमी ते पावलां आमी घेतले. पूण कितें आहा की ते सगळ्यो व्हडल्यो बिल्डींग ज्यो आयल्या न्ही वयर, तुमी गेल्या केन्नाय? हय, दोंगरार म्हणटा पणजेन हांवें पळोवंक ना, खंयच्यान दिसता ताका ना. हो म्हाजो विशय न्हू तो. तुका सगळें म्हाका खबर ना. तो गव्हर्मेंट ऑफिशियल. आतां ताका जर अलाव करिना तो पुलीस कंप्लेन फायल करतलो. विशय कितें आहा की कोण खंय दवरले. आमी जेन्ना उलयता न्ही मंत्री म्हणून आमकां बी विचार करचो पडटा की आमी आमचे पोर्टफोलियोचे मर्यादीत आमकां उलोवपाचे अधिकार आहा. आमी तितकेंच उलोवंक शकता. तेज्या भायर आतां कोण आनी कोण कितें करता तें म्हाका खबर ना. पूण ऑफिसर मातसो राव रे, हांव म्हाजे ऑफिसर गेला न्ही ताका ते तूं हायपोथेटिकली प्रश्न तो आतां जल्माक येतलो म्हणून असो प्रश्न विचारल्यार कोण जल्माक केन्ना येतलो काय खंय वयतलो ते अर्थ ताका तशें उलोवंक जायना न्ही. आतां कितें आहा की ऑफिसर गेला, टीम गेल्या, ते म्हाका आतां सांजचे ऑफिसांतल्यान वचपाचे पयलीं म्हाका येतलो रिपोर्ट आनी थंय कितें केलां काय ना येतलें. ताका अलाव करपाचो प्रश्न जो विशय येतना तो गव्हर्मेंट ऑफिसर तो आपलें काम करता. कोणी तरी कंप्लेन केल्या एन लेजिस्लेटरान कंप्लेन केल्या, ते लेजिस्लेटराचे कंप्लेनाच्या आदारार तो वयता. हांगा जर कोणी बंधन गव्हर्मेंटाचेर ऑफिसराचेर कोण बंधन हाडूं शकना. आनी म्हाका तरी दिसता की योग्य तरेन आमकां कारवाय करपाची गरज आहा. कितें आहा की खंय कितें हांवें आयज पळयलें कोणाचें तरी प्रेस नोट आशिल्लें आनी प्रेस नोट कितेंय घातलें, म्हाजें नांव घातलां, मुख्यमंत्रीचें नांव घातलां. पूण कितें आहा लोकांनी विचार करपाची गरज आहा. फॅक्च्युअल व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स. आयज तुमचे कडेन RTI आहा. आयज RTIच्या माध्यमांतल्यान लोक म्हायती घेता. दुसरो हायकोर्ट आहा, दुसरो आमचे बाकीचे कोर्ट्स जे आहा. आयज एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, आमी कायदेशीर आमकां काम करपाची गरज आहा आनी आमी कायद्या प्रमाणे आमी काम करता. आनी जर कोणाक दिसता आमी कायद्या प्रमाणे काम करीत तेणी कोर्टाच्या दारां वचून नॉक करपाची आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना. आमी वी वील गो स्ट्रिक्टली बाय द लॉ. वॉट आर द लॉज दॅट हॅव बीन फ्रेम्ड इन एज पर द गायडलायन्स, वी वील गो स्ट्रिक्टली बाय दॅट. Just because somebody wants to make a issue of something, I cannot go. I am bound by the law. Tomorrow if I take a decision, overstepping my authority as a minister, then somebody will question my decision in the court of law. Then what do? Then I'll get an order from the court saying that no, you have given, this fellow has the valid permissions, he is following all your guidelines, you have to fall in line. So then what do? So I have to be very careful. That's why what is this perception? हे जे कितें चल्लां म्हणून हांवें एलिनाक बी एक प्रश्न विचारले, बाबा तूंच BJPन आमदार आशिल्ली, तुज्याच टायमान हे सगळे व्हडल्यो बिल्डींग आयल्या, हेजो अर्थ की तिजो पाठिंबो ना. तिणें म्हाका स्पश्ट सांगलें आपलो पाठिंबो नाशिल्लो. पूण ते प्रश्न तो न्हू. प्रश्न तुमीच आमदार आहा, तुमच्याच फुड्यान हे सगळे महारथी सगळे कितें म्हणपाचें म्हाका काय खबर ना. शब्दच ना रे, तशें म्हणना हांव म्हणटा आय एम नॉट गेटिंग द रायट वर्ड टू से दीस ह्यूज हाय रायजीस which came at that point of time, and she was of opinion that she has always been opposed to these type of things. So it's fine, she has her view. We know that she has been opposed to this. That same way Anton was also came to me. He told me that he wants me to review that particular project. So I was assured him that I will do it. There's no question. So one more thing is that one more thing I Salvador the Munde press conference झाली. त्यांचे एक तो इश्यू झाला हिल कटिंग. हिल कटिंग I get me. I just want to bring the तेरेनूच तिका एक म्हणला की PCP कितें अप्रूवल दिला आमी काय करू शकणार. एवरी नाव एंड देन खंयची पंचायत PCPचेर मेळटा. ना ते my say is zero. My say is that the problem is that you have to verify who has given permission or no, because unless they go to the panchayat has to give permission for you to start construction or any kind of activity, right? Yes. So basically the law under the 73rd amendment of the Panchayati Raj, without that permission of the Panchayat, you cannot start construction. So if anybody is starting construction, then the Panchayat has the right to stop the work. And how difficult is it for a Panchayat to withdraw the NOC? It is easy to blame anybody else, and as far as my department is concerned, we are not in violation at any point of time. As a result of which we are talking about further strengthening the department by ensuring that we have laws in place that are very strict, so that we are able to put things in a full stop to everything. See, it's very easy for somebody from the other side to go and say that, okay, X department has given a permission or Y department. I am telling you very categorically that in the last 6 months, not a single permission on hill cutting
or any kind of such in violation any permissions have been given. Sir, just So it is the panchayat this. ना तशें म्हणना हांव फाल्या पंचायत कडेन अधिकार आहा पंचायत कडेन अधिकार आहा जे फाल्यां आमी बी परमिशन दिल्यार बी लास्टाक पंचायत NOC दिता फाल्यां NOC दवरपाची काय विड्रॉ करपाची तेंचे कडेन अधिकार आहा ते तेणी करपाक जाय न्ही. सर तुम्ही म्हटलं की just 6 months तुम्ही परमिशन दिवंक ना बट तुमच्या त्या गव्हर्नमेंटाक 2.5 म्हाका दिसना की हांवें खंयचेच हांवें 6 months दिल्या आमचे सिलेक्टिव्ह कितें आमचे डिपार्टमेंटान ते आमचे इतले स्ट्रिक्ट धरला हिल कटींग दिवपाचें ना म्हणून ते पयलींच्यानूच म्हाजें धोरण आशिल्लें. पोंबुर्पा जे कितें आतां कार्लोस फरेरान जे दिल्या त्यो एरियाज वी आर मेकिंग देम एज नो डेव्हलपमेंट स्लोप्स अँड नो डेव्हलपमेंट झोन्स एब्सोल्युटली. सो दोज पोंबुर्पा हिल्स एंड लोकांचे एक एजिटेशन जाल्लें पोंबुर्पा हिल्स सेव्ह करपाक आमी ते पूर्ण एरिया आमी नो डेव्हलपमेंट स्लोप करता. ह्या मिटिंगेन ऑलरेडी डिस्कस जाला ते आमी नोटिफाय करतले सर्वे नंबर वायज. मागीर लास्टाक एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की ते हिली एरिया जे आसा आनी ते लोकांक त्यो दोंगरां जस्ट रायट इन फ्रंट ऑफ द वॉटर ते पूर्ण एरिया वी आर गोइंग टू डिक्लेअर इट एज अ नो डेव्हलपमेंट झोन. सर तुमच्या पहिले या महारथी कोण अरे हांवें महारथी म्हणूंक ना रे महारथी म्हणजे आय वॉन्टेड अ नेम फॉर द सायज ऑफ द बिल्डिंग. What I'm trying to say is तुमच्या पहिले परमिशन दिली मला कोण हांवें मनशाचे हांवें उल्लेख करूना हांवें बिल्डिंगेचे उल्लेख सांग फुडें सांग. हय आसा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक आयज कायद्या अनुसार हांगाच न्हू बाकीच्या राज्यान बी इंडिपेंडंटली ते परमिशन सगळे परमिशन ते दिवं शकता. सेक्शन 43 चे अनुसार तांकां परमिशन अधिकार आसा आनी ते फास्ट ट्रॅक डेव्हलपमेंट इन टर्म्स ऑफ इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट काय व्हडले प्रोजेक्ट्स तेंचे खातीर इट इज थिंग विच इज द नीड ऑफ द आवर. ना पण हांव खंय वचून पळोवं तुम्ही चेक करता ना हांवें काय चेक करूं शकना. ना तूं हांवें बऱ्या रितीन सांगलें तें तशें ना तें आयक म्हाजें 2 मिनटां तर कोण बोटां कोणाक दाखयना. आमी आयज हांगा क्लॅरिफिकेशना खातीर चर्चेक जे कितें विशय आयला ते हांवें तुमच्या फुड्यान हाडपाचो हांवें प्रयत्न केला. एक तुमी लक्षांत दवरूंक जाय की हे सगळे गोश्टी जे घडटा हे खंय वचून खंय 4 लोक 5 लोक जमता आनी म्हणटा. पूण हांवें म्हणून सांगलें की जेन्ना लेजिस्लेटर्स आनी खंय पॉलिटिकल क्लास काय खंय रेप्रेझेंटेशन आमचे कडेन येता त्या रेप्रेझेंटेशनाचेर योग्य तरेन कारवाय करपाची गरज आहा. आयच्या दिसा हांवें ते दोन्ही प्रोजेक्टाचेर DLF आनी ते दुसऱ्या प्रोजेक्टाचेर हांवें कारवाय करपाक म्हणजे म्हाजे कडेन सगळी म्हायती धाडून दिवपाक आनी सरकार ते रिइवॅल्युएट करतले की परमिशन दिवप काय मेंटेन करप. पण तेंचे कडेन जर सगळे पयलींच्यान सगळे सारखे जर असले तर म्हाजे कडेन अधिकार काय उरना ते करपाक. म्हणून म्हाका विचार सारको करचो पडटा की बाबा हांवें काम करपाक जाय जाल्यार कशें काम करपाक जाय. पोंबुर्पा हिल्साचे हांवें सांगले प्रमाणे नो डेव्हलपमेंट स्लोप पूर्णपणे ते पोंबुर्पा हिल्सचे कार्लोस फरेरान विधानसभेन धाडलेले ते पूर्णपणे आमी नो डेव्हलपमेंट आमी स्लोप आमी करून घेतले. हांगा एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की हांव जेन्ना म्हणटा हांव बी गडबडीन आशिल्लो नाल्यार आयज तुमचे प्रेस कॉन्फरन्सा पयलीं हांव पर्सनली मुख्यमंत्री कडेन मेळोन योग्य ते आमचे मदीं जे कितें चर्चा जाल्या ते तुमकां ब्रीफ करपाक काय हरकत ना. पूण गणेश चतुर्थी जावन हांव वेवस्थीत तेंचे कडेन बसून की आमकां कितें फुडें करूंक जाय आनी आमचे डिपार्टमेंट आनी स्ट्रेंथन करपाक आमकां कितें पावलां आमी घेवंक जाय आमी घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. पूण कितें आहा राजकारण जेन्ना आमी म्हणटा आनी पॉलिटिक्स जेन्ना आमी म्हणटा राजकारणान बी कितें आसता मर्यादीत गोश्टी आसता. हांव आतां पळय तुवें नेने म्हणटालो सांगतलो थंड जाला काय ना हांव काय उलयना चड. मेन म्हणजे कितें आहा की ओवरऑल विरोधी पक्षान असले काय सत्ताधारी पक्षान असले काय तिसरे आनी खंय असले आमी एक मातशें फॅक्च्युअल व्हेरिफिकेशन करपाची गरज आहा. फॅक्च्युअल व्हेरिफिकेशन केल्यार आमकां खुबशी तेजी म्हायती गावता. म्हणून तुमकां सांगलें रायट टू इन्फॉर्मेशन जे आसा तेज्या माध्यमांतल्यान तुमकां म्हायती गावंक शकता. तुमी जाय विधानसभे आहा विधानसभेन तुमकां म्हायती आमी दिवंक शकता. तेजे भायर तुमकां जर कितें दिसता की आमचें सरकार योग्य तरेची म्हायती दिना कोर्ट आहा कोर्टान वचून तुमी थंय फायल करूं शकता. योग्य तरेन मार्ग सगळ्यां कडेन फुडें आसा. आमी काम जे करतले ते कायद्या अनुसार करतले. कायदो जो लेखीत कायदो जो आमचो आसा एज पर रूल रेग्युलेशन आमी वयतले. म्हणून आमी चडशे कडेन जे काही आमचे कडेन जायते रेप्रेझेंटेटिव्ह जस्ट लायक पोंबुर्पा आयिल्ले आसा हे सगळे गोश्टी एरियाज जे आसा हे नो डेव्हलपमेंट आमी करपाचो प्रयत्न आहा. आयज तुमी म्हटल्यार कॉन्फिडेन्शियली आमकां इन कॉन्फिडन्स आमकां घेवंक जाय आमचे लोकल रेप्रेझेंटेटिव्स आनी हे सगळ्यांक. म्हणून हांवें तांकां सगळ्यांक सांगलां की कितेंय जर विशय आसलो ते आमचे नजरेक तरी हाडा
म्हणजे आम्ही योग्य तरेन आम्ही ते पावलां घेवन आम्ही योग्य तरेन आम्ही निर्णय घेवं शकता. पण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, डिपार्टमेंट जेन्ना काम करता, डिपार्टमेंट काम करतले एज पर रुल्स रेग्युलेशन्स, एज पर गायडलायन्स, नोटिफायड जे गायडलायन्स आसा आनी आमचे रेग्युलेशन्स जे आसात त्या आदाराचेर आनी आमचो लॉ जो आसा त्या आदाराचेर आमी काम करता आनी त्या आदाराचेरूच आमी काम करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो इतलोच विशय आशिल्लो, कारण हांव पळयता की खंयचे व्हिडिओ हांगासरले व्हिडिओ काडटा आनी थंय तेजे मर्ज करता आनी तिसरेच गांवचो व्हिडिओ घालून हें करता. म्हणजे हें योग्य न्हू. गोंयच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता की हे जे कितें चल्लां, केन्ना केन्ना कांय लोक प्रसिद्धी खातीर कांय गोश्टी करता, हेजेर मातशे लोकांनी बी मातसो कॉशियस रावपाची गरज आसा. कित्याक बाबा कितें चल्लां एक्चुअली. आनी म्हणूनच आयज आमी जें कितें तुमकां आयज परत एकदां सांगलें, गायडलायन्स प्रमाणेचे एक लेखीत गायडलायन्स जे आसा, ह्यो लेखीत गायडलायन्स प्रमाणे आमी सगळे गोश्टी आमी एक एक करून आमी ते फॉलो करतात स्ट्रिक्टली. कोण प्रत्येकाक हांवें सांगल्या प्रमाणे प्रत्येकाक अधिकार आसा खंयचोय मुद्दो हातान घेवपाक, खंयचोय मुद्दो लोकां फुडें व्हरपाक. पूण आमी सरकार म्हणून आमी कितें करूंक जाय, आमी फॅक्च्युअल रिप्रेझेंटेशन आनी फॅक्च्युअल आमचे सगळे गोश्टी आमी लोकां फुडें दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. So one more thing is that, can you clarify that old Goa issue also? Old Goa, Igoche कडेन वयर मोंतेर. कितें आहा? थिंगाय कन्वर्जन about the issue itself. ते 150 मिटराचे पयस आसा, ते हांवें ऑलरेडी चॅक केला. आनी जे केन्ना म्हणून हांवें सांगलें न्ही, व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. हांवेनूच मंत्री जावन 100 मिटराचो बफर नोटिफाय केला आनी हांवें गझेट नोटिफिकेशन काडलां. हांव मंत्री जावपाचे पयलीं कोणाक खबरूच नाशिल्ली लायन खंय आशिल्ली ती. पयलीं केन्ना कोणाक खबर नाशिल्ली की आमचे हेरिटेज, आमचे चर्चीस हेंचे भोवती हो जो सर्कल एंड बफर जो आहा, हो बफर कितलो आहा, आमी ते मॅपिंग करून नोटिफाय करून ASIक इंटिमेट आमी केल्लो आसा. चीफ सेक्रेटरीचे जे आरोप जातात कोणाचे? चीफ सेक्रेटरी ना, त्या विशय म्हाजो नव्हतो. तो विशय कितें आहा की एक हांव एक सांगूंक सोदतां, मनीस तेजो विशयच ना तो. जे विशय ज्या तरेन मांडला त्या तरेन त्यांनी कसलेच जमीन कन्वर्ट करून घेवंक ना. चीफ सेक्रेटरी हॅज नॉट कन्वर्टेड अ सिंगल इंच ऑफ लँड इन द स्टेट ऑफ गोवा. आणि एज फार एज द चीफ सेक्रेटरी इज कन्सर्न, इज अ एक्सलंट ह्युमन बीइंग अँड अ गुड ऑफिसर. केन्ना केन्ना मेलिशियस कॅम्पेन कोणतरी तेजे अगेन्स्ट चलयता, दॅट इज नॉट एक्सेप्टेबल. आनी हेजे बद्दल बी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून मुख्यमंत्रीक लेखीत हांव धाडून दितलो की केन्नाच चीफ सेक्रेटरीन कसलेच फेवर टावन प्लॅन डिपार्टमेंट कडल्यान मागूंक ना. जर कोणी तरी ते काम करून घेतला आनी ते बी विशयान चॅक केल्ले आसा, ते कायद्या अनुसार जाल्ले आसा. पण योगायोग जेन्ना चीफ सेक्रेटरी राज्याचो कितेंय जर घेवपाक वयता, ताका राज्य सरकाराचें परमिशन लागता आनी ते राज्य सरकाराचें परमिशन तेणी घेतलेलें आसा. आनी म्हाका खात्री आहा की हे सगळे गोश्टी, वेन एनी गव्हर्मेंट ऑफिसर हॅज टू प्रोक्युअर ऑर परचेज लँड, ही नीड्स गव्हर्मेंट परमिशन and he has taken government permission. So when he has purchased that is his personal domain. But he is an excellent officer. I am on record that he has not taken a single favor from the town and country planning department. Malicious campaign and maligning somebody, you can write letters to where you want, but you should not malign somebody's name when he has not done anything wrong. He has not done anything in violation of the law and neither has got a favor done for himself in his name in the Department of Town Planning. So he has taken government's permission. Yes. मिनिस्टर एक आनीक प्रस्ताव आशिल्लो की इलिगल हिल कटिंग जाता ताचो दंड वाडोवपाचो. केले न्ही, आयज बी चर्चा जाल्या. आयज आतां ते धाडून दितले आमी लॉ डिपार्टमेंटान. तुम्ही जेन्ना रिव्ह्यू करता न्ही व्हडल्या प्रोजेक्टांचे परमिशन, तेन्ना ते ऑलरेडी गॉन पुटिंग द रेअर. It doesn't matter. No, it doesn't matter. See, it's not about worried. I have to be also very cautious. Just because somebody wants to, no, तुझे म्हणना, तुका मेन somebody means somebody. I'm just saying, if there's a discussion on a particular subject and somebody wants to draw me into some sort of a debate, I have to think. Even in town hall in Times of India, I think I made myself very clear on all the issues pertaining to the state. I gave every breakup of exactly what is happening. Also, what I'm trying to say is that one has to be very cautious and judicious with how you act. Just because you're a minister, you cannot act in the way you want. But I have made it on record that DLF's permissions are under review. And as far as the other permissions are concerned of the other project also are being verified by me. After I verify, I will see whether they fit the guidelines or they don't fit the guidelines. If there is anything that is wrongly done, then only I will take a decision accordingly. Till then, I will not allow any construction to take place. That is a commitment that I have given them. I have to ensure that I have to be very judicious
आनी केन्ना उलयता पळय ते सोंप्याक कसलेय अनावन्समेंट करपाक, पूण कितें आहा ते कायदो म्हणून कितें आहा काय ना, नाल्यार कायदो कित्याक आमी करता? कायदो आमी जे विधानसभेन कायदे केल्ले आसा ते योग्य तरेन आमकां ते फुडें व्हरपाची गरज आहा आनी त्या तरेन आमी फुडें व्हरतले. तुम्ही वाटतं की जे DLF आणि असा त्यांचे प्रोजेक्ट आहात ते रॉंग असले तर तुम्ही त्याचे रिव्ह्यू घेतले, पण ज्यांच्यानी परमिशन दिली त्यांचे किती जातले? जे ऑफिसर्स असतले कितें आहा पळय हो विशय आहा तो हे पळय Under which minister is going on? दॅट ऑल आय कॅनॉट यू मस्ट गो अंडर RTI. हे पळय इतले म्हायती आहा एकाच प्रोजेक्टाची, इतली म्हायती हांव कसो काडूं? इतली म्हायती आहा म्हणजे खंय केन्ना जालें, ते केन्ना जालें, ते कशें जालें, हे सगळे गोश्टीचे ते इन डिटेल. यू मस्ट नेवर गो बॅक इन टायम. You have to see how you have to go forward. There's no point in raking up something of the past. I am not going to be doing it. I will go ahead and see what is to be done. I will check with them and see. परमिशन गव्हर्नमेंटानं दिले नाही आणि ऑफिसरांनीच दिली. इवन दिली तरी बी फुडें कायद्याप्रमाणे ॲक्शन घेवपाक म्हाका कोणी थारोवंक ना. पण कायद्याप्रमाणे जर सगळे जर केला तर म्हाका विचार सारको करचो पडटलो न्हू. कायद्याप्रमाणे केला जाल्यार म्हाजे कडेन काय म्हाका लक्ष दिवचें पडटलें की बाबा हे ऑलरेडी कायदेशीर आहा आनी कायदेशीर प्रोजेक्टार फाल्यां जर कोणी जर कितें विशय मांडलो आनी कायदेशीर जर काही गोष्टी असल्या हांव तेजेर कांय कारवाई करूं शकना. हे स्पश्ट आहा. तुम्ही आतांच उठल्या काय कितें? ना हांव एक विचारता, हांव बी गोंयचोच, हांव बी हांगासर एक राव एक मिनीट. हांव इतले दीस पळयता की अचानक लोकांक हिरवेगार दिसूंक कितें तरी दिसपाक लागला. फुडें मातसो राव, हांव तुका सांगता, हे जेन्ना सुरेश पळयकरान तेन्ना जमीन घेतलेली तेन्ना कितें तुमी न्हिदलेले? हांव एक विचार ना मातसो ना म्हाका एक सांग, तुमी हे 3 वर्सां पयलीं केन्ना विचारला प्रश्न? 3 वर्सां पयलीं विचारला. हांव जाला मंत्री आनी आतां जेन्ना विशय आयला म्हणून तुमकां सांगता, हे जे कायदेशीर जे कितें आसा, हांव कायदेशीर गोश्टीचेरूच उलयता. कायदेशीर जर कोणी तरी परमिशनां सारकी घेतल्यात तेजेर म्हाजे कडेन कांय उरना ते फुडें कितें करपाक. जर कायदेशीर कितें ना आनी खंय तरी थंय लॅकुना आहा आनी योग्य तरेचे पेपर वर्क करूंक ना तर हांव योग्य तरेन ते हांव डिसिजन हांव तेजेर घेवं शकता. कारण ते पयलीं दिल्लें परमिशन, हांव मंत्री जावपाचे पयलीं ह्यो गोश्टी हाडलेले म्हणून खंय तरी मनशांनी कॉशियस जावपाची गरज आसा. तशें हांव म्हणना की आय एम जस्ट पुलिंग युअर लेग वेन यू आर कमिंग फ्रॉम देर, वेन यू आर कमिंग आयक ते शब्द तूं वापरता ते बरे आहा, पूण कितें आसता की गोंयचेच मनशांनी जर कोणाक जर जमीन विकला आनी त्या मनशांनी परमिशन घेतला सरकार कडल्यान तर म्हाजे कडेन उपाय कितें आहा? रिव्हेरीफाय करपाक, चॅक करपाक की बाबा परमिशन आसा काय ना. कोणी परमिशन दिलें हेका म्हत्व ना. परमिशन आसा, परमिशन सारकें आसा आनी परमिशन जर सारकें ना तेजेर हांव एक्शन हांव घेवं शकता. गरज पडल्यार हांव परत एकदा बोर्ड मिटींग आपूण बोर्डांत हांव डिसिजन घेवन योग्य तरेचे हांव निर्णय, कितली व्हडली कंपनी आसूं, पूण म्हाका विचार करचो पडटा न्ही. म्हाका विचार करून दी. विचार करपाक हांवें प्रेस कॉन्फरन्स आपोवंक ना, सांगपाक की बाबा हेजेर हांवें सगळी चवकशी करपाक हांवें सगळे फायली मागून घेतल्या. गव्हर्नन्स इज ऑनगोईंग प्रोसेस. इन लाईफ यू फेस मेनी सिच्युएशन्स, यू हॅव टू सी इट, फेस इट, अड्रेस इट इन अ प्रॉपर अप्रोप्रिएट मॅनर. चला टार्गेट करू शकना. सगळे कायदेशीर बेकायदेशीरपणानूय कायदेशीर करूंक मेळटा न्हू. तो तुम्ही अभ्यास करून तूं म्हाजे वांगडा वाचपाक बस फायल. तुका हांव 2 फायली दिता, हांव 2 वाचता. कितें आहा ते सोंपें आहा तें उलोवपाक, ते सोंपें आहा तें करपाक, पूण खरें ते मिडियाचे फुडें उलोवपाक जाय काय बेश्टे नांवा खातीर म्हणून, पब्लिसिटी म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स घेतली म्हणून हांवें योग्य ते उलोवंक जाय न्ही. कळ्ळें म्हाका? आयक हेल्थ म्हटलें ना आयक लोक कितें म्हणटा, आयक 2 मिनटां आयक. तुमचेर विश्वास दवरिना, तुमचेर श्रद्धा दवरता. आयक म्हटलें काय जाय ते आयक रे मातसो. ते श्रद्धा बी तूं बी दवरता श्रद्धा, ते ओके आहा. पूण तुका खबर आहा हांव कसो काम करता तें. खंयचेय डिपार्टमेंट जर आसल्यार हांव ताबडतोब तो विशय अड्रेस करता. अशें ना, खंयचेय डिपार्टमेंट, फॉरेस्टाचो इश्यू आसूं आनी कसलेय इश्यू आसूं, म्हाजे लक्षांत जे कितें हाडटा तेजेर हांव कारवाई हांव करता. पूण आयज आमी मिटींग घेतली म्हणून तुमकां बेश्टे एक ब्रॉडली सांगपाक की बाबा पोंबुरपाचो विशय, कार्लोसान विशय मांडलो तो आमी घेतला आनी खंय कोणी विशय मांडलेलो, जे आश्वासनां दिल्ल्यो त्यो दितल्या. एक लक्षांत घ्या तुमी, खंय जर मिस्टेक जर डिपार्टमेंट कडल्यान जाल्यार ते आमी विड्रॉ करपाक आमी टायम लावचे ना. पूण कितें आहा की आमकां वेवस्थीत आमकां विचार करपाक जाय की बाबा आमी कितें करूंक सोदता. जर कितें कायदेशीर आहा तेका कायदेशीर म्हणपाक जाय काय म्हणपाचें ना.
ह्या सगळ्या गोष्टीचेर खंय ना खंय म्हाका विचार सारको करून हांवें डिसिजन घेवपाची गरज आसा. पण आयजचे दिसा ह्यो 2 गोष्टी हांवें ऑलरेडी कन्सिडरेशनान घेतल्या. 17 चर्चा जाल्ली ना 70 कितें चर्चा मेळटा. आनी खंयचे तरी विशयाचेर खंयची ती कोर्ट मॅटर कोर्टान कोणी तरी गेल्ले म्हणून तेजेर आनी खंयची ती आय थिंक वास्को मॅटर ओन्ली कोणी ऑलरेडी थंय कोर्टान बी गेल्या ते मॅटर सबज्युडिस बी आसा सद्याच्या ज्या परिस्थितीत. पद्दतीन तुम्ही हे हितून जर कायदेशीर ना जाल्यार आमी तेजे रिव्ह्यू करतले म्हटलं तशें 17 ग्रुप तुम्ही तितले प्रॅग्मॅटीक ना म्हाका तरी दिसता की आयज आमी जे सेक्शन्स हाडल्या जे सेक्शनान ऑब्जेक्शन सजेशनाचो प्रोविजन आहा नवे सेक्शन जे हाडल्या म्हणजे ऑब्जेक्शन प्रोविजन ते सगळे कमिटी सेपरेटली बसता एसेस करता हे पयलीं नाशिल्ली. आयज ते जेन्ना नवे प्रोविजन्स जे आयल्या सो यू हॅव अ स्कोप ऑफ फायलिंग युअर ऑब्जेक्शन सजेशन सो वी गेट एन टेंटेटिव्ह फिलींग एक्झॅक्टली वॉट इज हॅपनिंग. आनी कित्याक गायडलायन्स जर स्ट्रिक्टली तुम्ही फॉलो केल्यार आय डोंट थिंक देर शूड बी अ इश्यू ऑन एनी फ्रंट. आणि एक वेगळो विषय कितें जाणा तुम्ही ते बालवाडीन पयलीं खाण दिताले पळय ते आतां पावडर फॉर्मान दिता ते